नेत्रावळी साकून आम्ही कुठे वसपा भायर सरल्या कुड्ड्याक आसा आनी म्हाजे फाटल्यान जो रोड तुमी पळयला आमी ह्याच रोडान भितर सरले आनी इतली पर्यंत आमकां येवपाक मेळ्ळा सायडीच्यान तुमी पळयला उदक हांगा फुगलेले आसा म्हणल्यार डॅमाची जी पातळी आसा उदकाची आजून देंवली ना. जशें आमी मुखार हात दाखयतले हो रोड मुखार कुड्डे गांवांत वता ज्या जाग्यार सोमेश्वर देवस्थान आसा आनी ह्या वर्साक जेन्ना ह्या जाग्यार साकून मुखार वचपाक ट्रॅव्हलिंग करपाक मेळना ह्याच खातीर थोडी लोकांनी ट्रॅव्हलिंग ह्या फातरा वयल्यान चडून पांय वाटेन केल्ले आसा. पण जे लोक हांगा वेगवेगळ्या जाग्या वयल्यान येता जे कुड्डे रावताले जे वेगवेगळ्या जाग्यांनी सेटल जाल्ले आसा हे लोक ह्या वर्साक ह्या जात्रेच्या निमतान ह्या सोमेश्वर देवस्थानाक तीर्थ प्रसादा खातीर येवपाक अडथळो जाल्लो आसा आनी ह्याच खातीर देवस्थान कमिटीन ह्या वर्साची जे उत्सव आसा तो कॅन्सल केल्लो आसा. चाळीस वर्सां पयली ह्याच घरांनी लोक संसार करताले आनी आयज वण्टी पडलेली आसा जे आमी आंगण म्हणटा त्या आंगणाक उदक पावल्ले आसा आनी हो गांव आसा कुड्डेचो. घरां जमीनदोस जाल्ले आसा आनी आयज आमी जेन्ना कुड्डे येतले ज्या घरांनी हे लोक रावताले ते म्हाका दिसता ह्या घरांक पळोवन दोळ्यांतल्यान दुकां काडटा आसतले कित्याक आपली घर भुरगेपण ह्या जाग्यार आमी काडलेले आसा. ज्या जाग्यार आमी हो ग्रावंड रिपोर्ट मारता सगळे फातर जाल्ले आसा विरान जाल्ले आसा लोक तुमकां दिश्टी पडना पण हांगा जे कोण ट्युरिस्ट येता ह्या डॅमाची सोबीतकाय पळोवपा खातीर ते तितलेच हांगा आसा. बाकीचे तुमकां सगळ्याक फातर आनी मुखार ह्या साळावले धरणाचें उदक इतलेंच दिश्टी पडटा. हें आसा कुड्डे. कुछ चल के कितना आना पड़ा? अप्रोक्स 2 किलोमीटर हम लोगों को पैदल वॉक करके आना पड़ा. बाकी बीच का जो रास्ता है वो पानी में डूबा हुआ है और यहाँ का है लेकिन इधर में भी आपको कुछ निकला हुआ है कुछ डूबा हुआ है. तो 2 किलोमीटर जैसा हम लोग गाड़ी वहाँ पार्क करके 2 किलोमीटर है सामने मंदिर है लगभग 2 किलोमीटर है. आपको कौन बोला कि बाबा ये जो डैम इफेक्ट मैंने यहाँ पे आने के बाद 2-4 लोगों से पता चला कि इस एरिया का डैम जो है वहाँ पे एक मंदिर है जिसको देखने के लिए लोग दूर दूर से आते. तो हम लोगों का भी प्लानिंग हुआ कि चलो उस जगह को देखा जाए. तो यहाँ हम लोग अपना टीम लेकर के सबको आए हैं घूमने के लिए. जो हम लोग दोस्त लोग हैं सबको घूमने के लिए आए हुए हैं. कोई हिस्ट्री मालूम है इस जगह की? नहीं हिस्ट्री उतना तो पता नहीं है. बाकी अच्छा सुने हैं नाम इसका तो आ गए यहाँ पे. यहाँ का क्लाइमेट अच्छा है थोड़ा ह्यूमिडिटी है बाकी सब कुछ नॉर्मल बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे. कहीं सा को नहीं ले दर्शना सोमेश्वर दर्शना कहीं सा को नहीं ला केपे सा को वर्षा वर्षा था
उदा लागला रास्ता ब्लॉक आसा माई किती केले चलून आयले थे सगळं चलून आले ते त्रास पडले मशे त्रास पडले सोमेश्वर देवस्थान ज्या तरेन लोक येता जात्राय बीन जाता हांगा जात्रा ह्या वर्सा कॅन्सल झाली आसा खबर आसा तुमकां कित्याक लागून म्हणून कॅन्सल झाली उदकां लागून कॅन्सल झाली उदकां लागून घाम आयल्लो आसा कितले वेळ चल्ले 2 किलोमीटर आसतले चल्ले खंय साकून आयल्या हांव केपेसो तो केरी साकून आयला आमची 70 केरी 70 केरी आयकले तुम्ही 70 केरी साकून लोक हांगा सोमेश्वराचे दर्शन घेवपा खातीर आयले आणि ते म्हणल्यार 2 किलोमीटर चलून आणि ह्या वर्साक उदक आसा त्याच खातीर लोकांक हे 2 किलोमीटर चलपाक पडला आणि जो भाव उलयला तो केपेच्यान आयला आसा ह्याच खातीर म्हणला की लोक उदक भरला खरे रस्तो बुडला खरे तरी आसतना तुम्ही पहिला गाडी हाडपाक मेळना लोक चलून येता आदिदेव शंकरा हे शिवाय शंकरा तेरे जाप के बिना भोलेनाथ शंकरा चले ये सांस किस तरह जय हो शंकरा भोलेनाथ शंकरा आदिदेव शंकरा तेरे जाप के बिना भोलेनाथ शंकरा चले ये सांस किस तरह हे शिवाय शंकरा हांगा पूजा पाठ करपा खातीर उदक आसले कारणान एक एक फावटी येवपाक त्रास जाता आनी अशे ह्या देवळा कडल्यान आमी हो ग्राउंड रिपोर्ट मारलेलो आसा वत इतले कडक आसा ह्या वतांतल्यान सुद्दां आमी लोकां बरोबर चलून सोमेश्वराचे दर्शन घेतले फाटल्यान देवूळ तुमकां दिसतले सुनसान आसा देवूळ इतलोच भितर आसा पण जे लोक गांवांत रावताले 38 वर्सां पयली ह्या जाग्या वयल्यान सरकारान रिहेबिलिट केल्ले आसा उदक गोंयाक वेगवेगळ्या जाग्यांनी दिवपा खातीर जे उदक भरला आणि ह्या खातीर जे वार्षिक हांगा सोमेश्वर देवस्थानाची जी जात्रा जाताली जेका आमी म्हणटा तीर्थप्रसाद जातालो ह्या वर्साक कॅन्सल केल्लो आसा कित्याक येवपा खातीर ह्या देवळा कडेन लोकांक रस्तो ना जो रस्तो आसा उदकाच्या पोंदाक गेल्लो आसा आनी ह्याच खातीर जितले लोक ह्या गांवांनी रावताले गोंयाक वेगवेगळ्या जाग्यांनी जेन्ना स्थलांतर जाल्ले आसा ह्या देवळांत येवपाक लोक विसरना ह्या वर्साक लोकांक दुख जाल्ले आसा की देवळांत जे आमी म्हणला की तीर्थप्रसाद घेवपा खातीर वार्षिक लोक हांगा येता ह्या वर्साक लोक ना ह्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां कडेन जेन्ना हो ग्राउंड रिपोर्ट घेवन येतना काल आमी वाडे आसले जे आमी म्हणला महालक्ष्मीचे देवस्थानाची मुर्ती स्थापना जाल्ली आसा 2 नंबरार आनी त्या निमतान सुभाष शिरोडकर वाडे आयल्लो जेन्ना एक प्रोग्रामाक तेणें उलयतना म्हणला हे सोमेश्वराचे जे देवस्थान आसा हे आमी खंय तरी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जशे महालक्ष्मीचे देवस्थान सरकारान मदत करून ज्या वाडे 2 नंबरार व्हेल्ले आसा अशेंच ही मुर्ती स्थापना ज्या जाग्यार लोक रावता वाडेच्या भागांनी ज्या जाग्यार जमीन मेळटली एक्वायर करून ही मुर्ती खंय तरी त्या जाग्यार खंय तरी स्थापना करपाचे सुभाष शिरोडकरान उलयल्ले आसा आमकांय दिसता की जी मुर्ती हांगा आसा ती स्थलांतर करून लोकांचे जे वार्षिक जेन्ना लोक म्हणटा की तीर्थप्रसाद जाता पुजा पाठ जाता भटजी हांगा येता जाल्यार हे खंय तरी म्हाका दिसता उदकाक लागून बंद पडलेले आसा पूण आयज ह्या माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन आमची मागणी आसतली जे सुभाष शिरोडकरान उलयला ते खंय तरी जावपाक जाय कित्याक आमी ह्या जाग्यार आयले नंतर लोकांक खंय तरी याद येता की आमी हांगा रावताले खेळटाले हांगा नाटकां जातालीं जो गांव आसा सरावंडींग 38 वर्सांची पयली ना आमच्या हाती मोबायल आसले पूण लोकांक ज्या तरेन काळखांत सुद्दां लोक येवन हांगा पेट्रोल मासाचेर सुद्दां हांगा नाटकां जाल्या अशें आमी आयकल्या आनी ह्याच खातीर आमी म्हणला की जे पयलींचे लोक आसा कुड्डेचें नांव काडले की रडपाक लागता हेच तरी खंय तरी म्हाका दिसता जी एकवट आसली लोकांची आनी ह्या गांवांत जे रावणारे लोक आसा क्रिश्चन धरा हिंदू धरा ना जाल्यार मुस्लीम धरा एक खंय तरी लोकांक एकजूट आसली आनी ह्याच खातीर ह्या कुड्डेचें नांव आजून सुद्दां जेन्ना आमी घेता जाल्यार एक खंय तरी म्हाका दिसता म्हत्व आसा आनी अशा कुड्डेक आमी सोमेश्वर देवस्थानाच्या समोरल्यान हो ग्राउंड रिपोर्ट मारलेलो आसा कित्याक लोकांचो विश्वास भावार्थ जी श्रद्धा ह्या वर्साक जे लोक भावार्थी ह्या देवळांत येताले गायब आसा जात्रा कॅन्सल जाल्लो आसा ह्या निमतान आमी हो ग्राउंड रिपोर्ट कुड्डेच्यान मारलेलो आसा कित्याक लोकांक आमी खंय तरी ह्या माध्यमांतल्यान देवूळ जे ह्या वर्साचे दाखोवपा खातीर आमी हांगा आयिल्ले आसा जेंका कोणाक ही कवरेज वतली तेणी खंय तरी आमच्या ह्या व्हिडियोग्राफीतल्यान खंय तरी देवाचें दर्शन ह्या आमच्या माध्यमांतल्यान खंय तरी घेवचें ह्याच खातीर आमी हो जो वतनांतल्यान चलून येवन त्रास घेतलेलो आसा कित्याक लोकांचे खातीर थोडे हांगा जे श्रद्धाळू आसा ते आयिल्ले आसा ज्या
जाल्ले असा बसलेले पण त्यांनी म्हणला की आम्ही वार्षिक हांगा येतात वत तरी देवाचा विश्वास वत तरी सोमेश्वराचा फोर्स आणि याच खातीर जो देव राखता त्या देवाक लोक विसराना आणि याच खातीर आम्ही कुड्ड्यांक असा देव बरी करू शंकरा चले ये सास किस तरह।